नमस्कार, प्राइम टीवीच्या कोंकणी खबरापत्रांत तुमकां सगळ्यांक विशांताचो मायेमोगाचो येवकार. सुरवेक पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. खणी संबंधान तयार जाल्ले स्थितींतल्यान भायर सरूंक सरकार सगळे तरेच्या पर्यायाचेर विचार करतले. खणीचें काम 6 महिन्यांत सुरू जातलें अशें धरूं येता अशें मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकारांचें म्हणणें. अपघाताचे सुवातेर 10 मिनटां भितर पावपी 20 फर्स्ट रिस्पॉन्डर मोटरसायकल एम्ब्युलन्सीचे मुख्यमंत्री हस्तुकी उक्तावण. वर्सभरांत आनीक 100 मोटरसायकल एम्ब्युलन्सी हाडटले अशें भलायकी मंत्र्यांचे सांगणे. मीन वेवसायाचे राष्ट्रीयकरण जावचें न्हय. गोंयकारांक मीन वेवसायाचो लाव मेळना जाल्यार गोंयांतलो मीन वेवसाय बंद जाल्लोच बरो अशें शार आनी नगर नियोजन मंत्री विजय सरदेसायांचे म्हणणे. आता खबरो विस्तारान. मिनाखणी लीज नूतनीकरणा संबंधान सर्वोच्च न्यायालयान दिल्ल्या निर्णयाक लागून जी स्थिती निर्माण जाल्या तातूंतल्यान भायर सरूंक सरकार सगळ्या तरेच्या पर्यायांचेर विचार करतले. तातूंत पावणेचोय पर्याय आसा, पूण तशेंच करतलेच अशें सांगूंक येना. तरी सगळे स्थितीचो अभ्यास करून खणींचें काम 6 महिन्यांत सुरू जातलें अशें धरूंक येता अशें मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकार हांणी सांगलें. बिरेस्तारा घेतिल्ले पत्रकार परिशदेंत ते उलयताले. ही लीज नूतनीकरणां जी जाल्ली ती मुंबय उच्च न्यायालयाच्या निर्णयाक अनुसरून जाल्ली. तो मुंबय उच्च न्यायालयाचो निर्णय सर्वोच्च न्यायालयान कुशीक काडिल्ल्यान लिजांय कुशीक पडली अशें मुख्यमंत्र्यांनी सांगलें. मुंबय उच्च न्यायालयाचो निर्णय नाशिल्लो जाल्यार सरकार पावणेच्या पर्यायाक वतलें आशिल्लें अशेंय पर्रीकार हांणी सांगलें. कॉन्सिक्वेंट टू द ऑर्डर द स्टेट वील एक्सप्लोर ऑल पॉसिबिलिटीज इन्क्लुडींग ऑप्शन to maximize the revenue of the state. All possible ways, including auction, I am not ruling out auction, but I am also not confirming auction. There are multiple options, which I don't want to discuss at this stage. The outcome of the decision of Bombay High Court, that decision has been set aside. So obviously the lease is granted under that particular decision also gets set aside. Now I have told you that all state is examining all options. Interest of the people of Goa will be protected. The decision of Bombay High Court in Litoferro versus State of Goa and batch giving directions different from those given by this court in Goa foundation matter is set aside. सर्वोच्च न्यायालयाच्या ह्या निर्णयाचो जे खणीचेर निंबून आसा तांचेर नक्कीच परिणाम जातलो, पूण राज्याच्या नदरेन तो फरक 300 ते चडांत चड 400 कोटीचो आसतलो जो सरकाराच्या नियंत्रणांत आसा अशें मुख्यमंत्र्यांनी सांगलें. एज अ स्टेट इन टर्म्स ऑफ दोज हू आर डिपेंडींग ऑन मायनींग देर इज अ इम्पॅक्ट for which we will try and work out fastest starting of the mining through proper procedure, various options. But state munun financial impact sadharan 400 koti to asat maximum 300 te 400 koti which we can bear because in 2012 almost 26%, now it is almost about 4 to 5%. Khani October meren chalu jatlyo aso admas manu yeta. मदीं तो चालू दवरपा खातीर हेर पर्याय आसात अशें मुख्यमंत्र्यांनी सांगलें. नो डेडलायन सेटअप टेंटेटिवली आमी हांवें अशें म्हणलां की 6 महिन्यान म्हणजे ऑक्टोबरान आतां कित्याक 15 तारखे पर्यंत जो ओर काडटा तो मे म्हयन्या पर्यंत एक्सपोर्ट करतले ते. सो मे म्हयन्या पर्यंत विशय जालो, प्लस म्हजी ई ऑक्शन जावंक शकता मदीं. ही आय एम नॉट अवेर ऑफ एक्झॅक्टली वेर आर द एन्ड वॉट क्वॉलिटी मटेरियल इज अवेलेबल. डिपेंडींग ऑन द मार्केट कंडिशन if you go for e-auction there will be adequate quantity available up to me. Prashna etlo to parat pav suruvat ho jao taje madhi dar tu auction process kiwa ani koslo process purna karu shakle ami jale october an chalu jao pa kay harkat na in principle. Prima khatir chalachitra patrakar Tonio Dias Punji. खंयचेय विपदेच्या वा अपघाताचे सुवातेर 10 मिनटां भितर पावपी फर्स्ट रिस्पॉन्डर एम्ब्युलन्स ह्या 20 मोटरसायकली वयल्या एम्ब्युलन्सीचे बिरेस्तारा मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकार हांचे हस्तुकी उक्तावण जालें.
कठिन अशे अपघाताचे सुवातेर पावंक शकपी ह्या मोटरसायकल ॲम्ब्युलन्सींचेर ऑक्सिजन धरून जीण वाटावपी अशे सगळे तरेच्यो सुविधा आसात. भारतातली ही अशे तरेची पहिली सुविधा आसा. मोटरसायकल ॲम्ब्युलन्सी ह्यो मुखेल ॲम्ब्युलन्सीक पर्याय न्हय, पूण त्यो जंय व्हड ॲम्ब्युलन्सी पावनात थंय अडचणीच्या सुवातेर लेगीत पावन गरजेवंतांचो जीव वाटावंक आदार दिवंक शकतात अशें मुख्यमंत्र्यांनी सांगलें. नंबर वन, ट्रॅफीक इट कॅन सरमाउंट ट्रॅफीक जॅम्स. नंबर टू, इट कॅन रीच नॅरो लेन्स ऑड प्लेसीस बिकॉज इट्स टू व्हीलर. दीज आर फर्स्ट एड, फर्स्ट इमिजिएट रिस्पॉन्स राईट अप टू ऑक्सिजन. इट्स देर, देर इज नो टेक्निकली नो डिफरन्स अदर दॅन कॅरिंग द पेशंट बॅक. The primary immediate medical attendance can be given through this. Even oxygen can be given. There are some urgent medicines. Patient can be revived, stabilized. So these are first responders. That means if someone, the ambulance cannot reach, for example, some drowning cases, ambulance cannot reach the beach bed. These people can reach very close to it, revive him and get him to the ambulance. Ambulance will follow. It's not replacement for ambulance. It's a supporting equipment for them. मुख्यमंत्र्यांनी पुढाकार घेतिल्ल्यान हे शक्य झाले. सध्याक ह्यो 20 मोटरसायकल ॲम्ब्युलन्सी ठराविक सुवातीचेर दवरतले. उसगांवचे ईमर्क कंपनीनुय असो एक प्रस्ताव दिला आणि फुडल्या वर्सा भितर 101 मोटरसायकल ॲम्ब्युलन्सी घालपाचो सरकाराचो प्रयत्न असतलो असे भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी सांगले. टू व्हीलर ॲम्ब्युलन्स मुख्यमंत्रीचे असले आणि हे सगळे जे गोयात जातात ते मुख्यमंत्रीचे मार्गदर्शन आणि मुख्यमंत्रीचे जे पॅशन आहे हेल्था खातीर, ह्या माध्यमातल्यान आम्ही वेगवेगळे इनिशिएटिव्ह लोकांचे जीवन वाचवपाचो हो जो आमचा प्रयत्न हो चालूच आम्ही दवरतले. आयज टू व्हीलर ॲम्ब्युलन्सीस जे आयल्या, टू व्हीलर ॲम्ब्युलन्सीच्या माध्यमातल्यान आम्ही जे कंजेस्टेड एरिया हा, जे हॉटस्पॉट्स आहात, ते सर्वे ऑलरेडी झाले आहात, त्या तरेन आम्ही त्यांना डिप्लॉय करतले. पहिली आम्ही हे 20 ॲम्ब्युलन्स पहिली थंय डिप्लॉय करतले आणि ह्या बजेटात आम्ही प्रपोज करता की आमचा प्रयत्न आणि एक प्रायव्हेट कंपनी आमकां फुडें आयल्या. आयज आमच्या उसगांवच्या परिसरातली इमक कंपनी आयल्या, आमकां ते आणि 25 ॲम्ब्युलन्स दिवपाचो प्रपोजल ते आमकां दिया म्हणून सांगल्या. पण त्यांना ह्याच तरेन एक 101 ॲम्ब्युलन्सीस बायक ॲम्ब्युलन्स फुडल्या वर्सभरात डिप्लॉय करपाचो आमचा प्रयत्न असलो. म्हणजे जे काही रिस्पॉन्स टाईम कमी करूक जाय, रिस्पॉन्स टाईम कमी करपाचो आमचा प्रयत्न असलो. त्याचबरोबर ॲम्ब्युलन्साक बॅकअप गावतली आणि जे काही कोस्टल एमर्जन्सीज आहात, कोस्टल बेल्टाचे ड्रावनिंग केसीस आहात, तरेतरेचे गोष्टी, हे सगळ्या गोष्टी लक्षात घेऊन आम्ही हे इनिशिएटिव्ह आम्ही सुरुवात केल्या. जे गोयात सुरू झालं आणि खंयच्या राज्यात सुरू जाऊंक ना, इवन 108 बाकी राज्यात बेसीक लाईफ सेव्हिंग ॲम्ब्युलन्सीस वापरतात. आम्ही ॲडव्हान्स लाईफ सेव्हिंग जेव्हा आयला मुख्यमंत्री सहकार्याक करून आम्ही ALS केलेले आसा, ॲडव्हान्स लाईफ सेव्हिंग सिस्टम. आणि आता काही दिसांनी तुमकां ह्या 2-3 दिसांनी आम्ही कार्डियक ॲम्ब्युलन्स बी लॉन्च मुख्यमंत्री कडेन डीट घेऊन आम्ही लॉन्च करतले. म्हणजे जे किती गोयात जाता ते आम्ही उदाहरण करून बाकी राज्यांना ते तरेची सोयी आम्ही हांगा उपलब्ध करतो. ह्या मोटरसायकलींचे पायलट शिक्षित तसेच प्रशिक्षित असतले आणि त्यांना हैदराबाद धाडून 45 दिसांचे प्रशिक्षण दितले असे जीविके EMRI च्यो कार्य मुखेली पूर्ती पाटकर हांणी सांगले. We have a digital BP app, we have a pulse oximeter, we have stethoscope, we have thermometer. So basically all the basic equipments that is required that you use in your day-to-day life is present in the ambulance. We have different type of masks. We have oxygen mask, we have non-rebreather mask, NRBM mask. So you know, we can connect these masks to the oxygen cylinder. ह्या मोटरसायकलींचेर कसले तरेची साधना असतली ताचे विषयी जीविकेच्यो दिक्षांत देसाय हांणी माहिती दिली. क्वालिफिकेशन दॅट वी टेक इज BSc फॉर आर रायडर्स अँड देन दे आर सेंट टू हैदराबाद फॉर फर्दर ट्रेनिंग ऑफ 45 डेज. सो अँड वी ऑल्सो इन्श्योर दॅट दे हॅव प्रॉपर लायसन्स बिकॉज दे आर रायडर्स. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार महेश वांयगणकार, पणजी. मीन वेवसायाचो लाव गोंयकारांक मेळूंकच जाय. ट्रक चालकांच्या पोटान हेर सगळ्या कामां खातीर गोंया भायल्या लोकांक घेवचे पडत जाल्यार गोंयांत मीन वेवसायूच नाका आनी तो बंद जाल्लोच बरो अशें शार आनी नगर नियोजन मंत्री विजय सरदेसाई हांणी म्हळें. मडगांव फातोडे जावपी कार्निवालाची कार्यावळ जाहीर केल्या उपरांत ते पत्रकारां कडेन उलयताले. ह्या वेळार तांच्या वांगडा मडगांवची नगराध्यक्ष बबिता आंगले प्रभुदेसाई आनी कार्निवाल समितीचे हेर वांगडी हाजीर आशिल्ले. ह्या वेळार सरदेसाय हांणी गोंयांतल्या मीन वेवसायाचें राष्ट्रीयकरण जावचें न्हय अशें मत उक्तायलें. फुडाराक मीन वेवसायांतल्यान गोंयकार कुशीक पडूं येता ते खातीर सरकार आनी गोंयकारांनी शादूर रावपाची गरज सरदेसाय हांणी उक्तायली.
आता सगळे पाहिले आहे, सगळे काढून ट्रक ड्रायव्हर धरून, मशिनरी ड्रायव्हर धरून, ऑपरेटर धरून सगळ्या तर पाहिले. मायनिंग किती जाय मग बोल कडे आम्हाला माहिती बंद हल्ला पडते गोयकारामध्ये मायनिंग जाऊन राहिले. विथ दिस जजमेंट ऑफ दिस सिनारिओ ऑफ द गोवन गेटिंग एल्बोड आउट, दिस इज अ डिस्टिंक्ट पॉसिबिलिटी फॉर विच वी नीड टू बी अलर्ट अँड वी नीड टू टेक मेजर्स. अनुवर्सा मडगाव फातोड्डेचं कार्नवाल पणजेत जाता त्या पावण्यार मनयतले. सुमार 25 वर्सां आदी बंद जाल्लो स्ट्रीट डान्स हो प्रकार अनुपरतून चालू करतले. गोंयकारांचे मन रिजवणे खातीर गोंयच्या बँडा सयत देशा भायली खाशेली बँडा हाडटले अशें सरदेसाय हांणी सांगले. On the Sunday, Monday and Tuesday. Char disancha program, opinion polls karajarat jatle. Ata khub varsha pahili, almost magasita 25 varsha pahili, street dance manja hi ek pratha ashili, ti band jali. Pahili street dance jala kanna cha mahit. Ti pratha ek 25 varsha pahili band jali. Ti ami revive karta jata. आता एंट्री बिंट्री आता काय नाही, दिस इज ऑल फ्री. सो रस्त्यार गोंयकारां हाडून तांकां 4 दिसांचे कार्निवल म्हणटा तो इट्स यू नो लाफ एंड बी मेरी एंड यू नो एन्जॉय द किंग मोमोज राइन इज अबाउट एन्जॉयमेंट. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार अक्षय सावंडेकार मडगांव. आता घेऊया एक व्यावसायिक विसाव. विसवा उपरांत परतून एक फाट येवकार. आता पळोवया फुडल्यो खबरो. पणजे 10 ते 13 फेब्रुवारी मेरेन कार्निवाल व्हडा दबाज्यान मनयतले आनी ते खातीर फावो ती सगळी वेवस्था केल्या अशें पणजेचे महापौर सुरेंद्र फुर्ताद हांणी महापालिकेंत घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत सांगले. ह्या वेळार पालिका मुख्याधिकारी, येरादारी पुलीस खात्याचे उपअधिक्षक धर्मेश आंगले आनी हेर नगरसेवक हाजीर आशिल्ले. पर्यटन खात्याचे जोड पालवान जावपी कार्नवालाची चित्ररथ मिरवणूक मिरामारच्या सायन्स सेंटरा कडल्यान चालू जातली. हे मजगतीं ह्या वाठारांत येरादारीची गजमुडी जावची न्हय हे खातीर खासा पार्किंग सुवाती थारायल्यात आनी लोकांक पार्किंग सुवाती कडल्यान कार्निवाल मिरवणूक थळा मेरेन व्हरपा हाडपा खातीर खाशेल्यो कदंबा बसी आसतल्यो अशें फुर्ताद हांणी सांगलें. फ्लोट परेड विल स्टार्ट आफ्टर सायन्स सेंटर मिरामार 3:30 PM शार्प. देयर बी स्क्रीनिंग कमिटी एट द बिगिनिंग ऑफ द फ्लोट. एक्सपर्ट जजेस हैव बीन सिलेक्टेड फॉर द परेड. Special request has been made to the Kadamba Transport to assign 8 buses which will shuttle from bus stand to Miramar. Samba Square at Panjim Grass Deor Garden, Panjim. 6:30 PM onwards on 10, 11, 12 and 13 Feb. 4 days of music, dance, food and we will have food and drink stalls. Around 25 food and drink stalls. कार्निवाल परंपरीक पद्दतीन मनोवपाचो महापालिकेचो यत्न आसा. फुडले वर्सा परंपरीक कार्निवालाची वातावरण निर्मणी करूंक ब्राझील सावन खासा झुंबा नाचप्यांक हाडपा खातीर यत्न करतले अशेंय फुर्ताद हांणी सांगलें. कार्निवाल मिरवणुकींत कोयट जावचो ना हाची जतनाय घेतले अशें फुर्ताद हांणी मुखार सांगलें. कार्निवल हॅज बीन ट्रेडिशनल, पीपल हॅव टू एन्जॉय. कार्निवल ऑफ लेट हॅज बीन डाइंग, दॅट्स व्हाय आय एम सेइंग दॅट from next year onwards we are trying our level best to bring this international Brazil troops here, so then that thing will come. Zamba. So that is next year. This year we will take that, don't worry. So you will be there to see. ह्या वेळार येरादारी उप अधीक्षक धर्मेश आंगले हांणी कार्निवाला खातीर येरादारी वेवस्थेंत कितें बदल केल्यात ते संबंदान माहिती दिली. द फ्लोट परेड विल स्टार्ट एट 15:00 म्हणजे 3:00 चालू जातली परेड आणि इट विल स्टार्ट अँड मूव्ह फ्रॉम सायन्स सेंटर अँड इट विल गो टुवर्ड्स स्विम सी. द फ्लोट्स इन द बिगिनिंग विल बी पार्क फ्रॉम
science center towards other circle. That is on the road which is moving towards Vihar, Vasant Vihar side. Now the road which is there from science center up to Miramar circle, from Miramar circle up to Donapal circle, road will be closed for all traffic from 2 o'clock onwards. That is immediately after the school traffic is over, student traffic is over. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार टोनियो डायस पणजी. अंजुणे धरण बांदतना जे विस्थापीत जाल्ले तांचे खातीर सारेली शेत रोवपा खातीर दिल्ले जमिनीत बांदिल्ली बेकायदेशीर दोन घरां बुधवारा उपजिल्लोधिकारी गुरदास देसाय हांच्या आदेशा प्रमाण बांदकामां मोडपी पथकान मोडून उडयली. पूण घरां मोडून उडोवचे पयलीं कसली सुचोवणी दिनासतना अचकीत ती मोडून उडयल्यान आमचेर अन्याय जाला अशें घरधनी ठकी वारक आनी शकुंतला झोरे हांणी सांगलें. मजगतीं ह्या घरांतलें सामान हालोवपाक आतां फाल्यां सांजे मेरेन मुजत दिल्या अशें कळटा. हीं दोनूय घरां मोडटलीं म्हणपाची कसलीच सुचोवणी आदीं दिवंक नाशिल्ली. ताका लागून घरां वांगडा तातल्या बऱ्याच सामानाचेंय लुकसाण जालें. अशी सुचोवणी दिनासतना घरां मोडप हें मनीसपणा आड आसा अशें धनगर समाज सेवा संघटनेचे अध्यक्ष बी डी मोटे हांणी सांगलें. ही जी आयज सरकारान हांगा सालेली हांगासर आमच्या धनगर बांधवाचेर कारवाई केल्ली आसा ती एक तर्फी कारवाई अशें म्हणटा हांव. कित्याक ही लोकां जवळ जवळ 50-60 वर्सां पासून ही जी बायल आसा जी जाणटेली जी आसा तिचो बापूय फ्रिडम फायटर भारत स्वतंत्र आनी गोवा स्वतंत्र करपाक फ्रिडम फायटर ते आतां आमचे मदीं ना. तेजी चेडूं तें म्हणजे केदी ओल्ड फॅमिली आसतली ती पळया तुमी. आनी त्या प्रमाणे आतां तेंच्यांनी गेली कितली वर्सां पासून हांगा रावता आनी आतां परिस्थिती प्रमाणे तेंच्यांनी खंय तरी आपलें बरें पैकी घर उबें केल्लें आनी तेजे नंतर मागीर आतां ही WRDची प्रॉपर्टी म्हूण गेल्या वर्सा पासून हें सुरू जालां आनी गेल्या वर्सा तें WRDची प्रॉपर्टी म्हूण जेन्ना तेंचे नोटीस येयल्ले त्या आदाराचेर आमी तात्काळ CMची भेट कुटुंबाक घेवन हांवें घेतलेली आनी CMाक सांगले असो असो विशय आसा तेन्ना तेंकां इतले वर्सां पासून रावता आनी ही WRDची प्रॉपर्टी तेंचो खंय तरी विचार जावचो आनी तेंची खंय तरी वेवस्था सरकारान करची म्हणून आनी हेचेर लक्ष मातशें घालचें. त्या तुमी तेची कॉपी WRD मिनिस्टर आनी हेल्थ मिनिस्टर हांकां सगळें दिल्ली आनी तेची कागाळ जे सगळें दिल्ली आसा आनी आयज हो म्हाका दिसता अशें धनगर समाजाच्या ह्या हितूर आयज हो काळो दीस आसा आनी हांव ह्या घटनेचो निशेध करतां. त्याच बरोबर आयज हांव सरकाराक विचारूंक सोदतां हे फॅमिलीन जे आयज उक्त्यार काडून उडयल्या ते फॅमिलीन वचपाचें खंय, तेंची वेवस्था सरकारान केल्या काय कितें, म्हणजे हांगा धनगर समाजाक जगपाचो अधिकार आसा काय ना. आमी ह्या गोंयचे आमी ह्या भूमिपुत्र आसा, आमी आदिवासी आसा, फक्त आमकां मान्यता मेळोंक ना हेचो अर्थ आमी न्हू, आमी मान्यता मेळटली आमकां, परंतु आयज ह्या लोकांनी खंय वयचे समजलें सो तेचें उत्तर सरकारान दिवचें. त्याच बरोबर WRDची ही जवळ जवळ येदें व्हडलें घर बांदून उबें जायसर कुटुंब जायसर WRDचें डिपार्टमेंट खंय गेल्लें. त्या वेळाचेर सुरवातीक जर तेंच्यांनी कोणी तेंचे फिल्ड ऑफिसर आसता, तेंचे ऑफिसर आसता, तेंचे सर्वेयर आसता, तेंच्यांनी जर बंधन घातलेलें जावं आसा तेंकां जातलें. आतां ही उत्पन्न पळयात, एग्रिकल्चर पळयात, हांगा कितें कॉमर्शियल करपाक तिणी आडोवंक ना, तिणी हांगा धंदो करिना, हांगा ती रावता, ती कुटुंब सगळें रावता आनी ही काजी हे बाय मारून सगळें उत्पन्न केलें हांगा इरिगेशन केलां. सो सरकार एक प्रोत्साहन दिता एग्रिकल्चर करा, इरिगेशन करा आनी आयज ह्या लोकांनी प्रॉपर्टी आपल्या घामान कल्टिवेट केल्या आनी ते आयज तेंच्या घराचेर बुलडोजर फिरयलो हेचे फुडल्यान हे आतां आमी कितें जरूर हेचेर WRDच्या मिनिस्टरांनी उत्तर दिवचें पडटलें आनी तेणी दिवचें ह्या लोकांची वेवस्था तेणी कितें केल्या ती. 4-1 वर्सां पयलीं आपणें हें घर बांदिल्लें पूण त्या वेळार कोणेंच हरकत घेवंक नाशिल्ली पूण उपरांत केस जाली अजून ती चलता अशा वेळार कसलीच सुचोवणी दिनासतना तें मोडलें अशें शकुंतला झोरे हांणी सांगलें. हांव खूब वर्सां जालीं रावता आवयगेर रावलेलें. आवयगेर रावलें आतां ती 4 वर्सां जालीं म्हाका घर बांदून. आवयगेरसून मागीर हांगा हांवें घर बांदलें तरी तेंच्यांनी कांयच कोणी विचारूं ना की प्लॅटकारांनी आमकां कितें सांगलें तुमी बांदा म्हूण सांगलें वयल्यान. आमकां तेंच्यांनी सोपट दिलो घर बांदा म्हणून आनी आतां मागीर हेणी केस केली मागीर ते संजय म्हणून तेणी केस केली. हांवें घर बांदलें तेन्नाच तेणी केस केली. केस चालू आसा कोर्टान. आई आमचें वचन आसा फाल्यांची 15 तारीख चालू आसा. फाल्यांच्या 15 तारखेक वचपाक जाय आई म्हटल्यार आमकां तेंच्यांनी कांयच सांगूं ना. आनी हांव राती दोग जाण पुलीस येयलेले म्हटल्यार तेंच्यान सुद्दां आमकां कांय सांगूं ना. अशें तुमकां सांगूंक बी नासले फाल्यां डॅमोलिशन बी आसतलें म्हणून कांय सांगूं नासले? ना आमकां सांगूं ना तेंच्यांनी. तुमकां दिसता टायम दिवपाचो असो आमकां दिसता. आमकां सांगपा तेंच्यांनी सांगूंक जाय आसलें न्हू आमकां टायम बाबा तुमी कितें कितें करा म्हणून सांगूंक जाय आसलें न्हू. आमकां तेंच्यांनी कांयच सांगूं ना. हे आमचे आमच्यानूच कसो घात मारलो न्हू तेंच्यांनी. तुमकां कशें बरें दिसतलें बरें दिसना न्हू. कितें बांदा हांवें लोकांचें रीण फूल रीण दिवपाचें लोकांचें अजून
आली गेल्या महिन्यान 10,000 रुपये दिले. हांव एकटेच वाडटा गो, म्हाका 100 रुपये येतात. तिगा भुरगीं म्हाजी. खूब वर्सां पयलीं हीं घरां बांदिल्लीं, पूण उदक स्रोत खात्यान तीं बेकायदेशीर आसात म्हणपाचें स्पश्ट केल्लें. ताचे प्रमाण ही कारवाय केल्या अशें अंजुणें धरण प्रकल्पाचे पालवी अभियंते पोवाडी हांणी सांगलें. घर बांदलें, जपणी दवरचें काडली न्ही, घर बांदलें, भुरग्यांक घेवन रावपाक साठी बांदलें बी घर. आतां खंय रावतलें? कितलीं वर्सां रावतलीं? एका खूब वर्सां जालीं घर बांदलें, जालीं 10-15 वर्सां. आनी पयली झोपडी हाडली आमची. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार दिनेश करपे, वाळपय. वेरे वागुर्मे पंचायतीन बिरेस्तारा फोंडेच्या शेतकी खात्याच्या आधारान शेतकी मेळावो घडोवन हाडलो. या शेतकी मेळाव्यात विभागीय शेतकी अधिकारी नागेश कोमरपंत, माती परीक्षण केंद्राचे सहाय्यक रसायनशास्त्रज्ञ स्वप्नील सुखठणकार, सरपंच सत्यवान शिलकार, पंच रुपाली कुमठेकार आणि महेश शिलकार हजर आशिल्ले. वेरे वागुर्मे पंचायत कुळागरी वाठारात असा, मात थळाव्या शेतकऱ्यां मेरेन अजूनही सरकारी येवजण्यो पावूंक नात. ह्या वाठारांतल्या शेतकारांक ह्यो येवजणी कळच्यो आनी चडांत चड शेतकारांनी तांचो लाव घेवचो ह्या हेतान पंचायतीन हो मेळावो घडोवन हाडला अशें सरपंच सत्यवान शिलकार हांणी सांगलें. सावेरे वाठार जो आसा तो आमचो कुळागरी आसा. हांगासर शेतकरी कश्टान हांगासर आपलें काम करता कुळागरांत. सरकारच्यो ज्यो स्किमी आसा, ज्यो शेतकऱ्यां खातीर आसा, त्यो आयज मेरेन जे तरेन पावोंक जाय ते तरेन शेतकऱ्यां मुखार पावल्ल्यो ना. आनी त्यो ज्यो ज्यो सरकारच्यो येवजण्यो आसा शेतकऱ्यां खातीर त्यो पावच्यो अश्यो आमकां दिसता. आनी ते खातीर आमचे पंचायतीन हो शेतकऱ्यां खातीर प्रयत्न केल्लो आसा. शेतकी खातें सरकारी येवजणी चडांत चड लोकां मेरेन व्हरपाचो यत्न करता. ते खातीर गांवा गांवांनी ल्हान ल्हान शेतकी मेळावे घडोवन हाडटात. ह्या मेळाव्यात शेत, शाकभाजयो तशेंच हेर पिकावळ घेवपा संबंदान फावो ते मार्गदर्शन करतात अशें विभागीय शेतकी अधिकारी नागेश कोमरपंत हांणी सांगलें. शेतकी खात्याच्यो येवजण्यो शेतकऱ्यां पर्यंत पावपाच्यो आमचो यत्न आसता. आयज ही सावयवेऱ्या भागांत खास एक मिटींग आयोजीत केल्ली आसा, जेणे करून शेतकऱ्यांक ज्यो वांयगणी हंगामांत पिकावळ जी आमी करतात, उदाहरण जें आसा भाजीपालो लागवड जावं शेतीचें वेवस्थापन कशें करपाचें जावं वेगवेगळे तरेच्यो किडी लागतात हाजेर मार्गदर्शन करपा खातीर. त्याच बरोबर आमी ऑर्गेनीक जेन्ना म्हणटा आमी कंपोस्टींग वॉर्मी कंपोस्टींग करपा खातीर तांकां कशें करपाचें हाजें मार्गदर्शन दिता. जावं शेतकरी खात्या मार्फत ज्यो वेगवेगळ्यो येवजण्यो ज्यो आसा त्यो शेतकऱ्यां पर्यंत पावोवपाचो आमचो यत्न आसा. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार संजय नायक, फोंडे. आयच्यो खबरो सोंपोवचे पयली परतून एक फावट नदर मारुया आयच्या मुखेल खबरांचेर. खणी संबंदान तयार जाल्ले स्थितींतल्यान भायर सरूंक सरकार सगळे तरेच्या पर्यायाचेर विचार करतलें. खणीचें काम 6 महिन्यांत सुरू जातलें अशें धरूं येता अशें मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकारांचें म्हणणें. अपघाताचे सुवातेर 10 मिनटां भितर पावपी 20 फर्स्ट रिस्पॉन्डर मोटरसायकल एम्ब्युलंसीचें मुख्यमंत्री हस्तुकीं उक्तावण. वर्सभरांत आनीक 100 मोटरसायकल एम्ब्युलंसी हाडटले अशें भलायकी मंत्र्यांचें सांगणें. मीन वेवसायाचें राष्ट्रीयकरण जावचें न्हय. गोंयकारांक मीन वेवसायाचो लाव मेळना जाल्यार गोंयांतलो मीन वेवसाय बंद जाल्लोच बरो अशें शार आनी नगर नियोजन मंत्री विजय सरदेसायांचें म्हणणें. इतल्यान आयच्यो खबरो हांगा सोंपतात. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो आमकां ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com वा वॉट्सएप करात 9637 9992444 ह्या क्रमांकाचेर. पळयत रावात प्रायम.